Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आयची शेती आमचे सुकळ्यांतले लोक चडशी बरीशी शेती करतात आनी हो फायदो तांकां सदांच हेंच्यांनी शेतीचो हो आसा तो शेती करपाची. आनी सरांनी आतां जे गव्हर्मेंट आपण थोडोसो फायदो ह्या दिता सबसिडी, त्याच बरोबर आमचे सरांनी बी तुमकां शेतकऱ्यांक दिवची पडटा ती सर सुद्दां अर्दी सबसिडी तुमकां दितले. 3 वर्सां जाली सर आमकां सदींच अर्दो पेमेंट दितात तेंचो शेताचो. आनी ह्या वर्सा तेंची अशी अपेक्षा आहा की तेंच्यांनी फूल जो तो काय एमावंट जाता तो आमकां दिवचो अशी तेंची अपेक्षा आहा. आनी ती आमचो डेप्युटी सी एम तो मान्य करतलो अशी म्हाका जर आशा आहा. कित्याक आयज तेंच्यांनी आमच्या शेतकऱ्यांक लागून खूब ते झडटात. आनी येता त्या काळांत आतां हे सगळे सरान तुमकां ज्या हेचेर तुमकां प्रोत्साहीत करता त्या हेचेर तुमी ज्या संख्येन आतां हांगा उपस्थित रावतात ते खूब बरें दिसलें की शेतकरी इतको सपोर्ट करतात तोच सपोर्ट तुमचो आतां येणाऱ्या एसेंब्लीच्या इलेक्शनाकय आमच्या सराक मेळचो, तेंचे बरोबर तुमी सगळे रावपाचें स्वप्न तेंचें आसा नोकरी मेळपाची, तेंय स्वप्न पूर्ण जातलें. कारण म्हाजें आतां एकच कार्य उरलां, डेव्हलपमेंट विकास आमी सगळो केलाच. आज हर एक मनीस म्हणटा बाबून कितें बाबू तुवें डेव्हलपमेंट केलो, नोकरी केन्ना दिता ती सांग म्हणटा. म्हण ती करपाक आज आमी तयार आसात, ती दिवपाक आमी तयार आसात. म्हणून हें फुडलें इलेक्शन येतलें तें नोकरीचें येतलें, डेव्हलपमेंट हो चालू आसतलोच, पण नोकरीचें इलेक्शन येतलें, एम्प्लॉयमेंटचें इलेक्शन येतलें. हांव म्हणटा इतलें करूनय म्हाका लोक कित्याक पयस करता काय म्हणटा. हांव खंय चुकलां, हांवें कितें करनासतना दवरलां, कितें करपाचें उरलां. हर एक पंच जो सांगता तें काम हांवें केल्लें आनी फुडें येयल्लें हांव, झगडलेलो हांव आनी गव्हर्मेंटा कडेन खेचून हाडलेलें आनी तुमचे पर्यंत पावयलेलें. आमी कामाचेर मतां घेवपाक सोदतात, आमी फाल्यां भुरग्यांक नोकरी दिवपाचो हें करूं शकतात, काम करूं शकतात. हे पयशे दितले आनी मतां घेतले अशें समज हे ह्या मतदारसंघाचो घात जातलो. 20 वर्सां काम करून मेहनतीन हें सगळें तयार केल्लें आनी आज तुमचो दीस आहा, ह्या झाडाचेर जी फळां येतली ती तुमकां खावपाक आज हो दीस आयिल्ले आसा. हे लोक आनी हांव एकच मागता, हें इलेक्शन जें आहा, हें इलेक्शन म्हाजें फुडलें इलेक्शन जें आहा तें म्हाजें एम्प्लॉयमेंटचें नोकरीचें इलेक्शन आसता. आनी तुमच्या कडेन मागता ही फुडली 5 वर्सांच म्हाका दियात, कारण म्हाजें हें जें नोकरीचें काम आहा तें अपूर्ण रावल्या, फुडें आनी हांव रावपाना. पण ही 5 वर्सां म्हाका ह्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाक जाय, तुमच्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाक जाय, वयर हाडपाक जाय. डेव्हलपमेंट विकास हांव कसोच दिना, विकासा खातीर आमी रात दीस काम करता आनी खंयचोच विकास दवरपाक. म्हणून येदे येदे व्हडले प्रोजेक्ट जाले. कमलेश्वर मंदीर आज तुमी वचून पळयात कशे रितीन जाल्लें, भुमिका मंदीर तुमी पळयात कशें.